आं? बरो येयल घालून. आं? हे बरो येयल म्हणून म्हणपाचें? कित्याक लागून? What is the reason to say that? This is the first complaint. This is the first complaint about him. This is the first complaint. You are an MLA. You are an MLA. मंगळारा कोलवा व्हडा प्रमाणात थळाव्यांचो निशेध पळोवपाक मेळ्ळो. कोलवाचे सुमार 100 वयर गांवकार आमदार वेन्झी वेगस आनी वॉरन आलेमांवा सयत कोलवाच्या पुलीस स्टेशनार घेराव घातलो. पुलीस निरीक्षकान व्हड पुलीस फोर्स घेवन कोलवा इगर्जेत गेल्ल्यान थळावे खुबळ्ळे. भौशीक माफी मागून संबंदीत पुलीस निरीक्षकाची बेगोबेग बदली करपाची मागणी आंदोलकांनी केल्ली. त्या उपरांत संबंदीत पुलीस निरीक्षकान नागरिकांची माफी मागल्या अशी म्हायती मेळ्ळा. ह्या वेळार दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक संतोष देसायान कोलवा पुलीस निरीक्षक विक्रम नायकाची सांज मेरेन बदली जातली आनी नव्या पुलीस निरीक्षकाची नेमणूक जातली अशें थळाव्यांक आश्वासन दिलें. थळाव्यांची तिसरी मागणी म्हळ्यार तिसऱ्या क्रमांकाच्या वॉर्डात रो विला प्रकल्प बांदपी गुप्ता आड एफआयआर नोंद करची आनी हे संबंदीत प्रक्रिया सुरू करपाचें आश्वासन पुलीस अधीक्षकान दिल्या. सध्या निदर्शकांनी निशेध स्थगीत केला तरी आमदार वेन्झी वेगसान तांची मागणी पुराय जाली ना जाल्यार परतून व्हड प्रमाणात निशेध सुरू करतले अशी शिटकावणी दिल्या. मजगती, जमनी खातीर आमचे पाद्री आनी माद्रींक हात लायनाकात, कोलवाकारांची निमणी शिटकावणी. तेज उपरांत हे पीआयआन सगळे सेटलमेंट पुलीस स्टेशनाक करपा जाताले, बट ते पुलीस स्टेशनाक कोण आसना, सायडीचे वयले, सायडीचे वयलो आनी अशें करून you know हो आखो सिनेरियो चोवपाक गेल्या, हो आखो कियोस घडला पीआयआ लागून, पुलीस इन्स्पेक्टर मिस्टर विक्रम नायक. आमगेले नुस्तेकारांचे फेस्त जालें बाणाली आनी ते सीएम येयलेलो आनी सीएमान सांगलें, आमची आख्खे नुस्तेकार कम्युनिटी आमी सेफ करपा जाय, वयर काडपा जाय. आयज हे नुस्तें नुस्तें आमगेलो फिशरमॅन तो आमचो म्हायसी आहा, ताका दुखयला पयलीं. आतां सीएमान कितें सांगलेलें आमकां, नॉर्थ नॉर्था आपूण सारको म्हणजे मोग करता, तुमी चिंता काय सावथा आपूण मोग करना म्हणून. हे सीएमान न्हू एका जेन्ना सस्पेन्शन, ट्रान्सफर ऑर्डर येता तेन्ना अजून पासून हितू म्हयने आहा तो कित्याक लागून हेका बेस्ट ऑफिसर नाही? हा, कितू बेस्ट ऑफिसर नाही हो हिंगा कित्याक पुलीस स्टेशनाक? हे ट्रेडिशनल नुस्त्याकारां पूण सांबाळ तुमी, तुमगे खुद मॅपाचेर मांडून दिलो आहा. हय. ही फिशरमॅन विलेज म्हणून. करेक्ट. प्लीज, हे दिल्ली वाल्या, बॉम्बे वाल्या आमगे फिशरमॅन भावांगे वाड्या हे सग बोंगले काडून दिनाका. सस्पेन्शन, ट्रान्सफर येयलो आसो ते कित्याक दोला? Dismiss, dismiss. आनी आमी आमी आमचे ट्रान्सफर कित्याक आहा? जोमणी गांवांतले आमगेले पाद्री माद्री केन्ना हात लायनाकाय. This is the last warning I am giving you. You know. इतले पुलीस फोर्स घेवन आमगेर इगोर्जी वचपाक ताका कोणे अधिकार दिला? कोणे रायट दिला? मिटींग आल्गोरी आनी हुंय तो येयला फादरा बरे. ही हॅज इनडायरेक्टली न्हू, डायरेक्टली तेणे आमचे इगोर्जीक तेणे इंटिमिडेट न्हू, थ्रेटन केलो आहा. That PI is going in uniform, keeping 18 police आनी फादरा बरे अशें करून उलयताय. तरी पूण मरे जायते मॅनेज जाले, because अशें करून देवळां देखून कोण पीआय गेलो ना. हिंग क्रिस्तांव पीआय आहले पयले, पण देवळां अशें करून वचोन, भटा बरे वचोन, मस्जिदां वचोन सुराले कोण अशें करून. ही एक्सरसाइज फर्स्ट टायम जाल्या. ही इंटेन्शनली जाल्या, अनइंटेन्शनली जाल्या, that we do not know, but as a police, I think he is responsible for his act. तागेले ट्रान्सफर ऑर्डर वॉज पेंडींग. तुम्ही मिडियान भरपूर पाट हिंचालां, असेंब्ली देखून उलोवप जालें. आज फायनली ती transfer order SP Santosh has said is executing. आज सांजचो नवे पी तुमी सांगलें. That first thing. Second thing, लोक इतली आज हें जालो, घांट मारपा आहले, ती एपोलोजायज मागपा लायली एंड ती मागील ते भाशेन लोकूय हुशार ना, but he accepted it so that आनी लॉ एंड ऑर्डर परत लोक हें जायना जाता. तिसरें आहलें एफआयआर, जो आमगे मायसी आहा, एंथनी आहा, तेगे ती एफआयआर आहा, ती रेजिस्टर अजून जाल ना, तेजेर तें लक्ष घात म्हणलां. आनी चवथो पॉयंट म्हणटा तो there are lot of new complaints ह्याचेर, which is not the right way to handle this. So I think this is a very serious note. Chief Minister should make a note of this. I will also address him. Gomantak TV खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार.